अंकवार मरीक बापान स्वर्गार वेली उबारून वेली कुडी ओतम्यान देवदूतांच्या वरान बापाक पुताक आत्म्यांक संतोषाच्या नादान दिनवासुया सगळीं ताळ्यान आमच्या मोनान आनी काळजान. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमच्या सुम्या येशू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकूड तुमचे सोफे आसूं. प्रितीच्या आसनो, आज व्हडली आमी दोबाशीक परब करता. अंकवार मरीच्या स्वर्ग वर्णनाची असम्पशन ऑफ आवर लेडी. तेच बरोबर आमच्या देशाचे स्वतंत्रतायेचो दीस आमी पाळटा. आनी आमच्या गांवांत सुमार 8 वर्सां देवाक दिन वाचून आमी हें पातोळेचें फेस्त म्हणून केल्लें, जाचे वरवीं आमचीं काळजां सगळीं आयच्या दिसाक देवाक वाखाणटलीं. पूण देवाची येवजण आमी मानून घेता म्हणटाकूंक हे मिसांत आमी आतां तेच देवाक दिन वाचुया आनी वाखाणुया. पयली सुवातेर आमकां कुर्साचे मुळी आवय दिल्ली, ती आवयक आयज देवान स्वर्गार व्हेली, कुडीन ओतम्यान स्वर्गार व्हेली. कुशालकाय आमकां सण एकल्याक ताच्या भुरग्यांक भोगूंक जाय. देखून देवाक आमी दिन वाचुया आनी कावंडो घेवया. जी आमची माय आसा ती आमी एका दिसाक पावूंक. दुसरें म्हणल्यार आमच्या भारतांत जायते जाण झुजले आमकां सुटका दिवंक, आनी खरीत भाशेन तांचोय उमोर उगडास आमी करतना आमच्या भारताच्याय पासत आमच्या गोंयच्याय पासत आमी खरीत भाशेन मागया. आनी तिसरें म्हणल्यार जो एकचार आमी ह्या पातोळेच्या फेस्तान आमी घडोवन हाडलो आनी हेराय आमच्या फेस्तांनी तो उदीक अदीक एकवट तीरपणी आमच्या काळजान आसूंक. आनी जेन्ना सैग आमकां मेळटात तेन्ना त्याच एकवटान जो आमच्या घरान, जो आमच्या समुदायेन, जो आमच्या फिरगोशेन उदीक उर्बेन आमी जिवंक आनी वावरूंक ही कृपा एक घोटाय आमकां मागया. आमच्या अस्कोत सैमान जायते फावटी देवाचेर घुडे आमी शीण केलो. देव इतलो बरो, आतांच घसघशांनी पावस येतालो. तुमकांय उगडास आयलो आसतलो ते पातोळ्याच्या फेस्ताक घसघशांनी पावस येतालो. पूण जेन्ना कार्यावळी सुरू जाताल्यो तेन्ना शांत आसतालें. हो तो मोग देवाचो आमचे थंय. तर आमी हे मिसांतल्यान जी सगळीं आतां हे टीव्हीचेर घुडे पळयतलीं, युट्यूबाचेर घुडे पळयतलीं, तांकांय आमी आमच्या मागण्यांत दवरुया. सगल्यांक आमकां दिनवाशी काडीज मेळना, पूण आमच्या अस्कोत सैमान आमी देवाचेर आनी एकामेकाचेर चूक केल्या देखून खालतिकायेन दुनिया देवा लागीं बोगसणे मागया. हांव पातकी सोर पोरबेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पेसोर घेवन सदांच अंकवार मरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो आमचे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुर्विदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
सफल जावया. दुनिया देवान उपरिमीत ओशापा आमच्याय जिवितान केल्यात आनी आयज सायबिणीच्या पुर्बे दिसाक खुशालकायेन देवाक दिन वाचून मोहिमा आमी गायन करुया. आज आमी सांत करिना आपलो बर्थडे समर्पिता. तेच बरोबर बेथनी थंय आपलो बर्थडे समर्पिता. तेच बरोबर आयरीन लुईस ही आपल्या दिनवासी काळजान मिसान भाग घेतात. जायते जाणां जल्माचो दीस घोडे करतली, जायते जाणां लग्नाचो दीस घोडे करतली, जायते जाणां कसलेय जाल्यार बरेपण आपल्या मेवलां देखून देवाक दिन वाचतली. जायते आमच्या भाव भयणो पिडेन आसात, जायते पाद्री पिडेन आसात. म्हज्या बरोबर स्पिरिच्युअल डायरेक्टर कसो रायतुरचे सेमिनारीन बरोबर आमी आसलो. तो कालच्या दिसाक सोंपलो. फादर पॅट्रिक de Mello, जेजुईट पाद्री, ताचेय पासत मागया. दुनिया देवान सगल्यांक आमकां दवल्यान तांकां देवाक दिन वाचूंक ही कृपा आमकां सगल्यांक मागया. सर्वेश्वरा आमच्या देवा, निस्कळोंक आंकवार मरीक तुज्या पुताचे मायेक कुडी आत्मेन सर स्वर्गार वैभवाक तुवें उबारून व्हेली आनी हे परी आख्ख्या पवित्र सभेचो भरवाचो ताचे वरवीं तुवें सुपूर्णयेक पावयलय. आमचें काडीस आनी मन सदांच सर्गींच्या सुखाचेर दवरून खावतिकायेन आनी मोगान ह्या संवसारांत जिवंक आनी शेकी आमचे माये वैभवान वांटो जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुज्या सवे पवित्र आत्मेच्या एकवटान जियेता आनी रासवत चलयता सासणांच्या सासणांक. जुदिताच्या पुस्तका वेले वाचप.
उज्यान जुदिताक म्हटलें, म्हजे दुवे संवसारांतले सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव वर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रचलोल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचें मस्तक कापूंक ताणेंच नीत वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलोलो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कधीच उबून वेचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदांच उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबा आशिर्वाद तुजेर घालून, कित्याक आमचे राज चेपन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीत चलून आमचें गोठ्ठान तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरचेन व्हडल्या ताळ्यान तिका सेबास्की दिवं आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें आमचो जबाब गायन जातलो. सगळी सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा काळीज मोजें, म्हज्या देवा सोवे बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोनवण केली म्हूण हांव सोतोसता. जबाब. बलिश्टांचें दोनूय मोदलें, पूण अस्कोताचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मोडटालीं तीं आनीक वावरांत वचोनात. वास्ती बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता, कोणान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता, तोच दोमनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. गरिबांक तो दुलींतली उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरा मदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब. बागेवन पावलून कालेस्कारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आपले सत्तेची जावंक तुमकां आपयल्यांत, पूण आपले सत्तेच्या निबान मात कुडीच्यो खुश्यो पाळी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आखी समोर एकाच उतरान आटापल्या, तुजो मोग कोताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच कोत्तल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या प्रमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो खुश्यो पाळूंक तुमी पावची नात.
कुडीच्यो खुशो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो खुशो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हें सुवर्तमानाक. Always for so is always for so is always for so is always for. आतांच्यान सगल्यो पिणका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. So is always for so is always for so is always for so is always for. सर्वेश्वर तुमचे सोबी असो. तुमचे सोबे आसू. लुका परमोणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराच्या रस्त्यार एका शारान धड वणून गेली आनी झकरियाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. म्हज्या सुमयाची आवय, म्हजेसरी येवचें म्हणून खंयचें म्हाका फावो जालें तर पळय तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसल्या त्या बाळकान संतोशान उडी मारली आनी तुवें स्वत मानलें देखून तूं सुभागी. तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. देवाचें उतर कोण जाणा मेल्या उपरांत कितें जातलें तें. मनीस उलयता, कोण जाणा कितें जातलें तें. पूण देवान कितें सांगलां आनी कितें करून दवरलां तें तर आमी भावार्थान नियाळ करीत जाल्यार ह्या प्रश्नाक जबाब मेळटा. पयली सुवातेर देवाक पदवी आसा मेलेल्याक जिवन करूंक. हें ताणें लाजरसा सरशें दाखयलें. लाजरस हांव तुका सांगता भायर सर. आनी तेन्ना मेल्लो 4 दीस फोंडान आसलो भायर सरता. मेल्या उपरांत कितें जाता काय हे कुडीचें कितें जाता. बेगोन आंतोन सोंपलो तेन्ना ताका पुरलो. जायते काळान ताका परत ताचो फोंड उस्तलो आनी तेन्ना ताची जीब जे जिबेन ताणें पवित्र उतर पोरगोटलें ती जीब रोगता भाशेन सारकी जिवी आसली तांकां मेळ्ळी. देवाच्यान करूंक जाता. तेच देवाच्यान होशाप करून भाग्योन फ्रांसीस शावेराक केन्ना तो मेल्लो पूण ताची कूड आमच्या गोंयांत शाराक आसा. हें व्हडलें आमकां धारसणें देखून देव कूड कुशीन आसतनाय दवरून जावं तो सांदोय पवित्र तरेन सांबाळूंक देवाक पदवी आसा. आनी हेंच ते आयची परब आमकां शिकयता.
आज आमी आंकवार मारिया हे समाजान ती जियेली देवाचे येवजणे प्रमाणे भावार्थान ती शेतांय देवानी अशापां केल्यान ती आयच्या दिसा खरीत भाशेन नियाळटाव आमी देवान आपल्या लागीं जाता म्हणून ही मारयेक फोंडान निकेपी केली आनी निकेपीन तांता तिका आपल्या स्वर्गार व्हरून ती मुसरी दिली. मुगाळ भाव भयणीनो सांगतात ते प्रमाणे सायबीण माय मेल्या उपरांत किरीत भाशेन सगळे आपोसले तिच्या सरशें बसून आसल्याचे भाशेन आतां बसता आमी पूण मेल्या उपरांत सगळीं बसतात सर भोंवती ते भाशेन बसून आसली आनी तांतलो एकलो शीस पावोंक नासलो तरी आसतना मरण केलें. उपरांत तो शीस पावोन चल्लो. तो म्हणटा आपूण ताका पडयल्या बगोर हांव सोत मानना. आनी तेन्ना फोंड उचको करीत जाल्यार फोंडांत कांयच नासलें आनी ती सर्गींच्या सुखाक पावल्या म्हणून 1910 वर्साक पी बाराब्या नोव्हेंबराचे पयलेर पुरगूट केलें दोगमा सांगून की सायबीण मांयक देवान कुडीन आनी ओतम्यान स्वर्गार व्हेल्या. आज ही परब आमकां भावार्थाची परब, ही परब आमकां मोगाची परब, ही परब आमकां सेवे चाकरेची परब, भावार्थाची परब. सायबीण मांय सगळ्या जिवितान आपल्या भावार्थान जियेली. तिका वय म्हणूंक ना म्हणूंक तें आनी चिंतूंक ना. देव आपल्या लागीं मागता हांव दितली. पयले सुवातेर देवान तिचे लागीं बोडव्याक धाडलो आनी किरीत भाशेन तुका विचून काडल्या देवाच्या पुताच्या आवय सावंक हे भाशेन सांगलें. ती एके भाशेन म्हणटा म्हज्या जिवितान हांवें केन्नाच हें चिंतूंक ना पूण देव सांगता न्हय. देव सांगता जावं दी कितें जाता तें म्हजो देव तर म्हाका सांगता या सावन देवाची चाकोन जावं दी मोशे ताई देवा प्रमाणे मानून घेता आनी तेच वेळार तिच्या कुसव्यान हो बाळोक जेजू रिगता. सायबिणीचें सगळें जिवीत भावार्थाचें जालें. सगळें जल्मांक तिका सुवात नासली जेजूक जल्माक काडूंक तें देखून तिणें मानून घेतलें. हेरोद पातशें मारूंक सोदतालो तेंय ती मानून घेवन पडून इजिप्ताक गेली. थंयसान येतकूच आपल्या जिवितान व्हरून ह्या त्या बेगोन सिमियाच्या हातान देव तेंपलान व्हरून दिलो. ताणें कितें म्हटलें काय ह्या तुज्या पुताक लागून एक सुरी तुज्या काळजाक आसपास रोमतली. कितें केलें काय हांवें हे भाशेन म्हाका कास्ट येवंक कितेंच चिंतिना. देवाक जाय तें जाल्यार मोशे तांय घडोवन दी. आनी भाशेन मुखार भाव भयण सगळे कडेन 30 वर्सांचे पिरायेर पावतकूच जेजू किरीत भाशेन तिका सुट्टा आनी आपल्या वावराक लागता. वावराक लागल्या उपरांत तिका खबर पावता तुज्या पुताक धुल्ला, ताका त्रास करतात. ती धांवून धांवून कालवारी रस्त्यार वेता आनी थंय ताच्या पुताचे 12 ब्रेस्तार 13 शुक्रार केले. ते पळोवन ती कांयच म्हणना, कितेंच वायट उलयना, देवाचेर शीण देखून करिना पूण आपल्या पुताक कश्ट वता ते पळयता, भावार्थान पळयता. वयर वतात कुर्साचे म्हणी आनी थंय ताका कुर्सार खिळायतात. ते हातोडे मारताले ताचो आवाज तिच्या कानान येता. कांयच म्हणना, तांकां लोकूय उडयना, उठात तेंच्या म्हज्या पुताक कित्याक वायट करतात, कांयच म्हणना. सगळे ते येता तितलें भावार्थान सोंसता. आनी ही भावार्थाची आवय आयज म्हाका आनी तुका म्हणटा तुका एक इनाम दवरलो आसा. हो इनाम म्हणल्यार म्हजें चडशें येवंक. हांव जावन आसा एक निसवण कशी तुका. जें कितें हांव जियेलां तें पावंडे तर तूं चोडटाय जाल्यार तूं म्हजें चडशें पावतली. हें तें मुखार भाव भयणो देव म्हाका तुका एक चॅलेंज दिता.
ज्या भावार्थान हांव म्हज्या जिविताची पावलां मारतां जायते पावडी आमकां जाय तशें आमकां मेळचें ना, पूण हे पावंडे देवाचे भावार्थान जो आमच्या जिवितान, जो आमच्या घराब्यान, जो आमच्या समुदायेन, जो आमच्या खंय वावर कोता थंय झाडकुडे मेळत आनी ताचेर आमी भावार्थान सय करूंक वावरीत एका दिसाक आमी जी आमची आवय आसा थंय पावतल्याच. दुसरी वोस सायबीण माय मोगाची खुणा. सायबीण माय आपल्या तायन जेजू आसा म्हणून उगीच बसोन रावना, आपले मावशे भयणीगेर धांवून धांवून वेता. तिका कोणें सांगूंकूय ना, पूण ती तिका आपोवंकूय ना, पूण ती आपले खुशेन देवाची येवजणेन धांवून धांवून वचून आपले मावशे भयणीक आदार दिता. तेच लोक सुवातेर न्हय, सायबीण माय काजराच्या वस्त्र्यान आसता लग्नाक, थंय देखून कितलो ती आदाराची जाता. जेजू जिवन जावन स्वर्गार वेतोच आपल्या शिसांत सांगाताक सगल्यांक तांकां मार्गदर्शन दिता, एक कम्युनिटी स्पिरीट सांबाळूंक तांकां आदार दिता. आनी हे भाशेन भावार्थान मोगान जी आपल्या तांय देणी आसली ती दुसऱ्याक ती दिता. आयज आमकांय हें मोगाचें देणें देवान दिलां. आयज काय बरो आमचो कुटूंब आमकां दिला. ह्या कुटुंबान आमी तरेतरेचीं आसतलीं, जावं भुरगीं, तरणाटीं, वाडलेलीं, जाणटीं, म्हातारीं, तांचे ते हांव कसो जियेतां काय. आयज आमच्या शेजाऱ्याक आमचे समुदायाचे वांगडे आसतले, हांव तांचें कितें चिंता काय, हांव तांचें कितें उलयतां काय, आयज आमचेर दल्लेलें आसा. हांव कसो चलतां तें. देखून आयच्या दिसाक सायबीण माय म्हाका आनी तुकाय म्हणटा, मोगाचो जा. हो मोगाचो जावन तुज्या जिवितान हें सुर्गेचें सूख दवरलां तें तुका फावो जातलें. आनी तिसरे सुवातेर सेवा चाकरी. सायबीण मायन एक व्हडलो नामणो आमकां दिलो सेवे चाकरेचो. आयज क्रिस्तांवपणाचें व्हडपण जावन आसा सेवा. तूं देवाचो मोग करूंक सोदताय, देव तुका खंय मेळटलो. आमी जायते पावटी आयकलां, देव आमकां आमच्या पेल्या ताय आमकां मेळटा. जें कितेंय तूं ल्हानांतल्या ल्हानांक करताय म्हज्या नांवान तें म्हाका पावलें. काय बरो आमकां सुयेग आसा असलें सगलें जिवीत आमी करूंक. नाकाच लागून आमी ह्याच दिसाक 12 किरीत भाशेन आमच्या जिवितान हो आवंडो घेवन आमी वावुरलीं. एके भाशेन 8 वर्सां भावार्थान आमी सगल्यो आमच्यो वस्तू कोत्ताल्यो. आमकां नांव मेळोंक म्हूण न्हय, आमचे फिरगोशेन येता तो लोक उर्बेन आसूं दी, उर्बेन तो देवाक दिन वाजतलो पावूं दी. आमच्या गोंयान जी संस्कृताय आसली ते संस्कृतायेन किरीत भाशेन एकठांय जावन तांणी खुशालकाय भोगची. हाकाच लागून सगले आमी सेवा दितले. मोगान वस्तू कोत्ताले. आमी पातोड्यो कोत्तालीं, किसपुरो कोत्तालीं, जायते तरेचो मिलगोर म्हूण कोत्तालीं, शीत कोडी कोत्तालीं, खारें हाडटालीं, पापड आसताले, तोरां आसतालीं, चेपणेचीं तोरां, हें सगळ्यान पेज आसताली. हें सगलें आमी एकठांय जावन कोत्तालीं आनी हे भाशेन येतल्यांक ही सेवा आमी दितले. लोक आमचे मदें उर्बेन वर्साच्या वर्साक चडत वयतालो, कित्याक आमची सेवा तांकां इतली मानवता. आनी आयच्या वर्साक घडये ती म्हणटलीं हें पातोड्यांचें फेस्त बंद आसा न्हू. पातोड्यांचें फेस्त बंद, पूण आमची उर्बा आमी बंद करूंक ना. आमची उर्बा आमी देवाक दिन वाचपाची ह्या देण्या खातीर आमी किरीत भाशेन दवरले आसा. आनी हो त्या उगडासाक आमी एक मॅगझीन काडलां, आमचें दर्शन. किरीत भाशेन ह्या पातोड्यांच्या फेस्ताचो किरीत बारीकसाणेन उगडास करता. तें एका तुमच्या घरान तुमी व्हरचें आनी ताचेर बरयलां आहा तें वाचचें. जे फोटो आसात ते पळोवचे. तूं खंय आसा, खंय आसा, खंय आसा सोदीत राव आनी तूं आसतलोच थंय. हाकाच लागून ह्या बऱ्या दिसाचो उगडास आमी करतना देवाक दिन वाचुया. आनी किरीत भाशेन ह्या सायबीण मायक लागून हो दीस आमी उपुरबायेन कोत्ताले. ह्या सायबिणीक लागून
आमच्या मध्ये एकचाराची पावलां आमी मागतालीं तेच सायबिणीक लागून एकवटान मोगान आमी जिवंक ही कृपा मागया. आज किरीत भाशेन आमची गोंयची दियोसेस दामांव नागरावेली थंय आसल्या पोरशे खातीर मागणें कोत्ता. थंय क्रिस्ती धर्माचो वावर चलता. थंय क्रिस्ती धर्माच्यो आडकुड्यो आसात. देखून किरीत भाशेन आमी ह्या गांवांत दामांव नागरावेली जे क्रिस्तांवपण आसा जे मनीस येतात तांणी भावार्थान मोगान आनी सेवे चाकरेनूय वाडूंक ही कृपा आंकवार मरेचे मजगतीन तांकांय मागया. देवाच्या उतराक कसो आमचो जबाब दिवन सगळीं आमी ही भावार्थाची उच्चारणी आमी करुया. सोत म्हणटा देवाक ह्या आधुनीक काळार आमचो भावार्थ दुनिया देवाचेर दवरचे सुवातेर जायत्यो आडकुडे आमकां आसात. त्या आडकुडेंचेर सय करून सदांच देवाक वाकाणटेली आमी जावंक किरीत भाशेन थोडीशी मागणी सुर्गेच्या बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेले पोरचेक गुलामपणांतली मेकळी जावंक उलो करतना आपल्याच जिवितान पयले ते स्वतंत्र जिवीत जिवन पोरचेक नमुने जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक उर्बेन वावुरले. तशेंच आमच्या भारताच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं बोळ मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. आमी क्रिस्ती भावा भयणींनी पातकी सोयंबाच्या वंदावण्या प्रमाणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे स्फूर्ती प्रमाणे चलूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. दर क्रिस्ती कुटुंबांत आंकवार मरयेची भक्ती वाडोवंक तिचे शेगूण आमी आपणावंक आनी एका दिसा आमकांय सोर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी
एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबळाय भितर चल्ल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची आमची सर्गींच्या मुगाळ बापा, आमच्या काळजांतले हावडे तुज्या मुखार आमी घातले. तूं आमकां एक एकल्याक वळखताय. आमचे जिवितार कितें गोरशेचें तें आमकां तुजे कृपेन आनी आंकवार मरेच्या मसोतीन आमकां एक एकल्याक फावो आसा. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Bangal koru Shokai tu eka sutra Mati dulam chejine Bangal kor povitratmya Doyal Baba Bhakti Boda Kirkol olkya jivitache Dukha bhokta amche borda Dukha bhokta amche borda Doyal Baba Bhakti Boda Kirkol olkya Dukha bhokta amche borda Dukha bhokta amche borda. अशा भाव भयणीनो, ह्या आमचें बलिदान सरपुर्वीदार द्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, तें भाग्यवंत आंकवार मरीक स्वर्गार उबारून व्हेली देखून सगले रोसले बरोबर तो वैभवान तुवें व्हेली आनी त्याच वैभवान तिका भितर काडली. ती भक्तीन आमी समर्पिता. तशें विडोनीन कान दिवन सुपुर्दयेन उदीक आनी उदीक दिन वासूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं आमचेर देवय आनी तुका उतरेकून आमचीं काळजां मोगान पेटय. हें आमकां देणें फावो कर. तूं जशें येता राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयश्रांती करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थंय जेसू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो व्हड दीस हो संतोशाचो त्याचे मायेच्या स्वर्गा वर्णांचो देव सैबान एकलोच पूत तुजो
तुझ्या सांगाताक रुचणार सोर जिविताचो तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या उतरां वडत्या मापान मनशा सैमान पूत जावन पावलो. भाग्यो तांकवार मरयेचो देखून देवृता देवा मातेक तवें कुसूंक सोडली नाय. बगोर आयच्या दिसाक तिका उंचल्या स्वर्गार उबारून व्हेली. मोहिमेक एक दीस सुपूर्ण जाली. ते तुजे पवित्र सभेचो तिका केली उरोम आनी पौरोम संस्कार तुजे वाटसुरे पोरशेचो केली. तिका थीर भरवाचो केली. बुजवणेचो तारो देखून व्हडून वचत असल्या आनंदान मारयेच्या तुस्त गीत आमचेंच करून सुर्गींच्या सोर दलबारां सांगाती आमी सगळे तुजे रोशने बरोबर तुज्या मोगाचें आनी पृथ्वीचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा क्रॉस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्र पोडांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मुळे हो तुमी समेस घेयात आनी खयात. ही मोशी कूड तुमचे पेसत समोर पोंची. तीच पुरी शेवण सतोस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक मुळे. तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात. ही मोशा रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकाचें बोक्षणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें मोशा उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो चोया. सोन्याची सूव आमी मोडो काढता आनी कालसींतले पियेता. तितले पावटी तूं
येसू आमी तुझे मरण परगटा बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल सुखां समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेली चे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो भरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत कर. तांकां चेश्टा गुडीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माये सांगाती, तिच्या पुती बेगोन चुसे, बेगोन धर्मदूता, बेगोन सेवास आनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच शेसू वरवीं, त्याच शेसू सांगाताक, त्याच शेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पुरवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आंकवार मरीक गिरीत भाशेन देवान वेंचून काडून तिचे वरवीं जेजू आमकां मेळ्ळो आनी जेजूच्या लागशिल्ल्यान सगली तरेची सेवा आंकवार मरीन केली. राखास लागून देवान तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी करून हो मुकूट तिका दिलो. आयज आमी जेजूच्या फाट लावदार, ताचेच सांगाताक आमी जिवंक आंकवार मरेची मजत घेवन आमचीं पावलां दुनिया देवाक वाकाणटेली करूंक आमकां कृपा दी म्हणून सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोडकी पोदबी आनी मोहिमा तुजी ससनांच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, मातशी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकेन एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाची शेली संसाराचे पकाटिले आमची काकूट कोर, काकूट कोर. देवाची शेली संसाराचे पकाटिले आमची काकूट कोर, काकूट कोर. देवाची शेली संसाराची पकाटिले
मोठो पुनोर शिबोन चल्लो शिशू बोरेंची बी जियेतल्याक सुर्गींचें सूख दवरलें आसा. सगल्या भावार्थान हे शिशूक घेवंक फुडें सरतात तीं खरेंच सुभागी. तुमच्या भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थना. मुई मेबोन देवा आमच्या मोगाळ बापा आंकवार मरीक कुसव्यान चिवन आपल्या आवयची कूड शेसून संस्कारली आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पुर्ती केली. थंय शेसून आपली कुडी रोगतान आमकां पसून आमचे भितर शियेता म्हूण आमी सोत मानता. जावं तो आमकां हे आंकवार हे आपल्या मासा रोगताचे संस्कारा वरवीं आमच्या मोहिमेबून पुनर्जीवनपणाचें बी आनी खात्री हें देणें आमकां फावो कर. तुवें स्वर्गार उबारून वेल्ले आंकवार मरेचे विनवणेन आनी तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमी. प्रिचेस्तनो जरी तर सगल्यांक मिसान वांटो घेवंक मेळोंक ना, सगल्यांक तुमकां मिसाचो मंडवड तुमी पळयतलीं युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर
तांकां सगल्यांक तुमकां आख्खेच फिरगोसकारांक करीत भाशेन ही खुशालकायेची परो भावंडेता. अंकवार मरेन आमकां सगल्यांक आपल्या आसऱ्या खाला सांबाळूं आनी एका दिसाक आपली मोगाचीं भुरगीं कशीं सर्गींच्या सुखाक आमकां देणें हें दिवं. तेच बरोबर आमच्या भारतांतूय किरीत भाशेन आज मागणी करुया. भारताक आमच्या मागणेची गरज. अशें की आज आमी पातोड्यांचो दीस कोत्तले आहलो फेस्त, ती खुशालकाय तुमच्या काळजान आसा. थोड्यांनी घोडे पातोड्यो घराक केल्यो आसतल्यो. पातोड्यो करात, खायात, उगडास कसो उरल्या जाल्यार एक एक म्हाका धाडात. आमगेरूय जाय तो लोक येतलो, तांकां आमच्यान वांटूंक जाता. तर आयच्या दिसाक हे खुशालकायेच्या दिसाक बोअस फेस्त म्हणून दुनिया देवाचो किरीत आशिर्वाद तुमकां दिता. सुरेश पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वपुरवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. तेच येशू क्रिस्ताचे शांतीन आनी खुशालकायेन तुमकां धाडटा. आमच्या गांवची आस्कारीण तूं, सगळ्यांक आमकां दवर सांबाळूं. बेसगांव घालगी दोरगोर राब्या, संकश्टांतली सदांच निर्वाह. बेसगांव घालगी दोरगोर राब्या, संकश्टांतली I